जाल्ले बाय खुंय सांगा पयलीं आमी खुंयच येयली हांगासर देवाक सांग पडटा आमी आयदनां शेकना म्हणपा आनी आयज आमकां हे करता अशें जालें ना असले गाडी मारून मारून आनी आमचे ओळखी बसलेले देवळान बसता कोणाचें कितें आहा जे आता आमच्याकडे आता ते कोणाकडे झाले उलयले डेप्युटी कलेक्टरकडे नित्य पुजा तेणी करप आनी वाचप बाकीचो आमी करप हेजेर आमकां हेजेर आसा न्हू बायलॉजाचेर आसा चला चला सांगले का ना तुमकां तो तुझा कोण नाका सगळे वचपाचे नाका कोण नाका बऱ्या भाशेन जाता बरे जाता बरे गोष्टी जाता तुमकां नाका बरे भशेन जाता आमी तयारी केली कसली तयारी सेलिब्रेट म्हाका कितें हे आमी तुमच्या नाका चला वचले तांकां काडा Bây giờ
करपाची गरज ना म्हाका कितें करपाचें तें तुमी खबर आहा नाजाल्यार तुमचे चार्जशीट जातले दोन आपले आमचो मनीस जे घालता हाडला केन्ना हाडलो ना न्हू हाडलो मागीर हांगा तुमी दुसरो ग्रूप येतलो मागीर तांकां कशें अलाव केलें मागीर हांव हेच पोस्ट बसपाचें मागीर ना आमी हांगा बसपाचें उठपाचें ना तुमी लाटी करा नाल्यार कितें करा आयजूच तुमकां जर लाटी करपाचें आसा जाल्यार आयज करा मेन जाग्यार तूं आसलो एक दीस तुवें एकतासलें उठा कित्याक तेन्ना तांकां आजोवंक ना तुमी आमी तुका सांगलें सर आमकां एक गणपती दाखोव आनी एक संकासूर मारली एक वराचो आमकां टायम दी म्हटल्यार तुमी नो पूण तेच्या पासूनच हें जाता न्ही इश्यू जाता न्ही पूण आतां तुमी काय सांगता भायर हय तें केन्ना तें करपाचें केन्नाय करपाचें तें नाका धाडले पयलीं म्हाजें मारप मागीर सगळ्यांचें मारप आमी हाडपाचें ना हाडपाना आमचें हाडपाना तुजें कितें आसा आमी आयकना म्हटल्यार तुजें कितें आसा तें कर सरान आमच्या पळयलो आमचो मनीस नायले भितर नायपाक सप्तान एक नायले भितर आतां केन्ना जाय ते आमारे जातले आनी आयज आमी ताका भायर काडटा म्हणजे तुमकां कायदो सगळो कितें आमकां जातलो कितें आमी आतां जर पयलीं जाप काडली कोणा भितर आमच्या भितर सुद्दां आवाज येयलो तूं म्हाका सांग म्हाजेर पयलीं जाती मात म्हाजेर पयलीं मात बाकीच्याचेर मात ग्रुप करून नाका अशें कसा रे बसा तुमचें काम करा जेवण करा थंय हांगा ना थंय जेवण करा जाल्यार ते एक भुरगो जाय काय अशें ना फाल्यां आसा 21 तारखेक पण हेंचो आमचे जे ऑपोजीट आहा तेंचो पास रिकॉर्ड पळयल्यार ते कितेंय करता म्हणजे रात्री 15 तारीख 14 तारीख तेंच्यांनी देवीक न्हेसयली हांगासर बोवाळ जालो नवरात्रा 3 तारखेक 2 तारखेक तेंच्यांनी देवीक न्हेसयलो हांगा बोवाळ जालो मागीर काल हांगा रात बरो आसलो म्हणून आमी काल राती परत हांव PI कडेन गेलो 10 ताका सांगलें पळय ते थंय आसात आमकां वाद नाका बेश्ट सद्दां वचून झगडी करप आमकां आवडना पर्सनली ताका लागून ऑर्डर म्हाज्या फेवरान आसा पण तरी पण कितें ऑर्डर ती कशी आसा नॉट क्लियर ऑर्डर 1908 ते बायलॉ त्या वेळार थोडे गोष्टी त्या वेळार जायत नासले आतां कालांतरान ते आमच्या सगळ्या देवळांनी एड झाले म्हणून तुम्ही जर कमिटीक फोन करशात जाल्यार ते सांगतले वर्धापन दिन आमच्या बायलॉजान ना हाचो अर्थ तो करप ना टेक्निकली बरोबर कोणेच करप ना आता जर तो विषय तुमकां दिसता की बाबा तो केल्यामुळे हांगासर वाद जातलो जाल्यार हांवें ताका कितें सांगलें तूं मामलेदाराक केन्ना डेप्युटी कलेक्टराक सांग आनी तो ताचो निर्णय आसचो ताका जर दिसता बाबा तुमी फुडले 2 दीस देवळान कोणूच नाका आमी ओके म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना सगळे मेळोन करया आय एम ओके म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना हांव म्हणटा कितें म्हाजे जे 2 गोश्टी आसा जे सकाळी म्हाजो पुजारी पुजा आतां करता त्याच्या उपरांत अभिषेक तो करतो तेणी देवीक न्हेसप आनी ती देवीक अलंकार घालप आनी तो थंय तीर्थप्रसाद दिवपाक रावप हें वाड व्हडल्यान चलत आयलां आतां ते फटींगपणान ते करता ती गोश्ट वेगळी आतां सायमल्टेनियस तेंच्यांनी सिवील सूट घातला हे ऑर्डरीच्या अगेन्स्ट आनी कमिटीच्या अगेन्स्ट की ते कमिटीक परमनंट इंजंक्शन दिवचें म्हाका कितें दिसता की सूट घातल्या उपरांत झगडापाच्यो खबरी आसांक जायना तुम्ही रावंक जाय सुटाचे डिक्लेरेशन येवपाक बरोबर तुमकां जर सुटाचे डिक्लेर आनी कमिटीक आमी मानिना हें ते चालू आसता पण तो तांचो प्रश्न हांव कांय करूंक शकना तूं जर कमिटीक मानिना जाल्यार तेंच्या अगेन्स्ट सूट कित्याक घातला तुवें सूट घालपाची गरज ना न्हय आतां तुवें सूट घातला म्हणटकीर आतां सर तुमच्या कडेन 2 निर्णय घेवपाक आसा एक तुमी जर कमिटीक विचारशात जाल्यार कमिटीक सांगतली आमच्या बायलॉजान ना जे ना आमी मानता हे ऑर्डरी प्रमाणे जे बायलॉजान ना ते आमी करप ना टेक्निकली पळोवंक गेले बरोबर ते कोणीच करप ना कित्याक तेंच्यांनी केल्यार झगडी जातली आमी केल्यार झगडी जातली म्हणून तुमचो निर्णय तुमकां कितें दिसता बंद करतात 2 दीस बंद करात आमकां कांय प्रॉब्लेम ना तुम्ही जर अशें सांगतात बाबा सुटाचो डिक्लेअर निर्णय आसा हांगा कसलोच विधी जावचे ना एक नित्य पुजा चालू उरोवनी देवाची तेका कोणाचे ऑब्जेक्शन आसचें ना सकाळचो येतलो तो पुजा करतलो वयतलो
तशें जाल्यार आमकां ओके आसा कित्याक आमी हो बरे भाशेन आमी सगळे प्रयत्न केले आमी मामलेदाराक मदीं घातलो आमी MLA मदीं घातलो हांव मुख्यमंत्र्या कडेन पर्यंत पावलो पण हांगासर सत्तेचो ह्या वाटेन इतलो उपयोग केलो वयता सत्तेचो आनी नाका त्या गोश्टीचो काय करूंकच शकना तो PI म्हाका आफयता आनी सांगता हांव FIR घालतलो म्हणून पयर येयला तो ताका खबर आसा तेणी केस वाचले ना वाचूं पयलींच्यानूय सत्यानासूच केलो होळयेक आमच्या होळी म्हणून हांगा बरयल्लें हांव ऑर्डरी तरी पण केसी कोणाचेर आमचे ट्रान्सफर कोणाचे आमचे पुलिसांक सेन्सर कोणाच्या आमच्या कित्याक आमकां पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स ना आनी हे सुरवातूच ही जितान वाट लायल्या देवळाची तो भितर पडलो पॉलिटिशियन खंयच्या देवळान पडलो की वाट लागली तेणें न्यूट्रलूच रावप हांवें ताका सांगलें कितें कायद्यान कितें बसता तें कर म्हणून म्हाका हांगासर वाद नाका सर तुमचो निर्णय तुमकां दिसता हें बायलॉजान ना कोणी करपाचें ना करपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना ना म्हणजे त्या ह्याच्यामध्ये ऍडमिशन म्हणजे मामलेदाराकडे हो इश्यू व्हेल्लो काय म्हणतात ना मामलेदारा कडेन व्हेल्या उपरांत मामलेदार कितें सांगता कमिटी म्हणजे ऍक्च्युअल म्हणजे dispute आसा किंवा आता बाबा हांवें कमी हेका म्हणजे वर्धापतीन जातलो अमके ना ते कितें जालें सांग ऑर्डर आसा आमी फक्त रिच्युअलच करतले तेच्या पलीकडे काय करचें ना कित्याक नाटकां बिटकां आतां